गोंयांत घटकराज म्हणल्यार स्टेटहूड 40 वर्सां जाली. तुमी ही 40 वर्सां कशे तरेन पळयल्या? गोंयाक कितले चेंजीस जाले ते अजून पर्यंत खबर ना, पण गोंयाक अजून पर्यंत स्पेशल स्टेटस अजून जावचो आसा. तें दुर्भाग्य आमचें ते 40 वर्सांनी. तें एक जाल्यार तरी कितें मुखार बेनिफीट आमकां तरी मेळटलो अशें आमी अपेक्षा धरतात. सगळ्या गोंयकारांक गोवा स्टेटहूडाचो पुनवणीत परबीं ऑन 30th May 1987 द मदर इंडिया हॅज गिवन द 25th चायल्ड ऑफ दीस कंट्री आनी ती म्हणटी गोंय जावन आसा. द रीच कल्चर, वायब्रंट कल्चर, द गूड पीपल, द गूड नेचर ऑफ द पीपल आनीक सैम पळोवपाक गेल्यार एक वेगळी आयडेंटिटी आमकां हे गोंयाक मेळ्ळी. ही आमकां एक अभिमानाची एक अभिमान असो एक हें आसा. कशें आसा काळांतर हें कल्चरा लागून हें गोंय राखपाची आयज काळांतर गरज आसा. आनीक हे स्टेटहूड डेयाक हांव थोडें अपील करपाक सोदतां गोंयकारांक, मोस्टली गोंयकारांक अपील करपाक सोदतां की आमी सर्टन गजाली आमी आमचे राखपा जाय. जो आमचो स्वाभिमान आसा, एक युनीक गोंयकाराचो म्हूण स्वाभिमान आसा, तो आमी राखपाक जाय. शेतां भाटां ती आमी राखून दवरपाक जाय. भले आमचें एज्युकेशन लेवल हाय जालें आसा, पूण एज्युकेशन लेवल हाय जाल्लें आसून आमची कूळ जें आसा तें आमी अवश्य राखून दवरपाचें ह्या युवा पिळगेक काळांचो गरज आसा. हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतर सोंपयतां. पुष्कळ आतां स्टेटहूड डे जावं घटकराज मेळ्ळ्या गोंयांत 40 वर्सां जाले. तुमी फाटली 40 वर्सां तुमी पॉलिटिकली आसा, सोशली आसा, कशे तरेन पळयता गोंयची परिस्थिती आनी गोंयकार कशे तरेन पळयता? सगळ्यांत पयलीं स्टेटहूड दिनाचे आज गोंय सगळो सबंद गोंयकाराक शुभेच्छा. सांगपाचें म्हणल्यार गोंयची आयडेंटिटी चालू कर. गोंयची आयडेंटिटी जी पयलीं आसलेली, हांव आमच्या बापायचे कडल्यान आमच्या कडल्यान मी केन्ना आयकतां की पयलीं आमच्या गांवांक शेतीचेर मी जगताले लोक, शेती करून जगताले आनी ते गोंयची एक निसर्गाचो एक हें वेगळो आसलेलो. जी गोंय म्हणून जें वळखताले अख्ख्यो ऑल ओवर इंडियेक, तेजी आयडेंटिटी वेगळी आसलेली. आज ती परिस्थिती उरली ना. आज तुवें पयलें आसतलें प्रत्येक शेतां प्रत्येक भाटां सगळी पडोन पडोन तेजी नाशाडी जाल्ली आहा. खंय तर न्हू त्यो गोश्टी सांबाळपाची आज गरज आहा. आज आमच्या युथा कडेन म्हाजी एक मागणी आहा की हें जें निसर्ग आहा, हें जें गोंयचें जें वातावरण आहा, हें सांबाळपाची गरज आसा. आज आमची गांवांक प्रत्येक शेतां उदकाची धरून सगळ्यांची सोय आसोन आज आमगे सगळीं शेतभाटां काबार जायत जाल्लीं आहा. अशी जावपाक जायना. फाल्यां अशी परिस्थिती येतली की पयसो आसतलो जेवण आसचें ना. अशी परिस्थिती येवपाक जायना. म्हणून आज हेजे निमित्यान आज हांव युथा कडेन एक मागणी करता की आमची जी आमची पारंपारीक जी शेती, आमची जी भाटां आहा ती सांबाळपाची गरज आसा म्हणून फुडें.